Isaiah chapter 30 verse 21. जावं तूं उजव्यान वेतना, जावं तूं दाव्यान वेतना, तुज्या फाटल्यान तुजे कान हीं उतरां आयकतले. हीच ती वाट, तिचेर चलून वच. John chapter 14 verse 6. जेसून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. Matthew chapter 7 verse 14. पूण जिविताक व्हरता तो दरवाटो ल्हान, ती वाट अशी आनी ती मेळची थोड्यांकच. देवाच्या उतराच्यो पांच बसवण्यो. Sirach chapter 34 verse 17. तो आत्मो उत्साहान भरता, दोळे परजळेशी करता, तो भलायकी, जिवीत आनी आशिर्वाद दिता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, दुबळ्या धाकट्याचो भरवंसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सर्वेस्पर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 16 verse 8. सरेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 3 verse 4. हांव व्हडल्यान सरेस्पराक उलो मारतां, आपल्या पवित्र पर्वता तावन तो म्हाका जाप दिता.